भाग्योन फ्रांसीस शावराचे रेलिकेन बेसांव जांकां पेकोवणी जाय कुडीची मनाची आत्म्याची, जांकां काम जाय आनी जांकां कामांत थिरावंक जाय आमचे सगळ्यां पासत बेसांव, जांकां पार्टनर मेळोंक ना पार्टनर तांकां फावो जावच्याक, भुरगीं जावंक ना तांकां भुरगीं मेळच्याक, जांकां चड त्रास जाता काजाराच्या साक्रामेंतांक ताणें आपलें जिवीत जेजूचें थिरावन एकामेकाचो मोग करच्याक तांकां कृपा मेळच्याक हें बेसांव। जी कोण बर्थडे सेलिब्रेट करतात आनी काजाराचो दीस मनयतात तांचे पासतूय बेसांव, जी कोण प्रवास करतात आनी बाकीच्या हेरांत तुमच्या गरजां पासत ती मनांत आनी काळजांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आमी घेवया। सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमकां सांबाळूं, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं। बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपली थिरायक लागून पीक दितात ती सुभागी। भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेल्यांचो जीव झरोवन मेलोय। ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना। हे देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता, जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस कडेन मागचें। आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा हांव आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं। San Francis Xavier, ora cura, radis amच्या मोगान लासलोल्या, बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या, सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या, बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या, सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या।